आयतारा फांतोडेर दोनापावला जाल्ले चोरयेचे घडणुकेत क्रायम ब्रांच आनी पुलिशेन तपास सुरू केला. आतां मेरेन मेळिल्ले म्हायते प्रमाण भांगराच्यो वस्ती आनी पयशे चोरल्यात. 5-6 जाणांचे ग्रुप चोरांचो आयलो आनी फाटल्या वटेनच्यान एंटर जाले. मागीर भितून जो सेक्युरिटी आसा तेका पयलीं मारलो. मागीर मेन दार आसा ते फोडलेले आसा आनी ती रावताली ओल्ड कपल तेंकां सद्या बांदून दोगांक दुसऱ्या कुडीन बांदून थेल्लेले आसा. आनी आमकां ओनर्सा कडच्यान अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की हे जे बंगल्याक CCTV सुद्दां आहा त्या CCTVचो DVR सुद्दां ह्या चोरांनी उखलून व्हरलेलो आसा. हांगासर DGP, IGP, फॉरेन्सिक, SDPO आहा ते सुद्दां येवन हांगासर तेंची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सर आप साइट पे विजिट किए? PRO अभी ब्रीफ करेंगे आपको. हाँ, तो क्या एग्जैक्ट क्या हुआ एक्चुअली? PRO ब्रीफ करेंगे, PRO करेंगे. PRO साहब ब्रीफ करेंगे आपको यहीं पे. ओके. मैं आपको ऑफिशियली पूछता हूँ. वैसे काम चल रहा है, हम लोग लगे हुए हैं सर. बहुत सारी टीम वो तो डिस्ट्रिक्ट पुलिस और क्राइम ब्रांच दोनों मिलकर काम कर रहे हैं. क्या सर क्या बिलोंगिंग्स गए हैं? वो भी FIR का डिटेल आपको भेज देंगे. ह्या वाठारात कांय दिसांच्यान चोरयांचें सत्र सुरूच आसा. मात कोणाक हे विशीं कांयच पत्तो ना. ह्या वाठारात सिनियर सिटीजन चड आसात देखून हांगा पुलीस पेट्रोलिंग चड जावपाक जाय अशी मागणी सिसील रॉड्रिक्सान केल्या. So we've been asking around and the daughter-in-law was kind enough to give us information that there has been robberies that has been happening, continuously in this vicinity, but it has not been brought to light. So why is the police hiding things? We as citizens and I as a resident of Talegaon constituency, we demand patrolling of these places, we demand action, we demand security for all the citizens because all the citizens here, many of them are senior citizens. इतले मजगती विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान गोंयांत कोणूच सुरक्षीत ना, गुन्यांवकारांक पुलिशेचो धाक उरूकूच ना अशें म्हणीत हे विशीं ट्वीट केलां. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान साहिल मांद्रेकर.